एक एकदम वायट अशी घटना आणि दुःखद घटना. आयज दनपारां 2 वरांचेर तालिगांवचे MLA आनी माजी मंत्री जेनिफर मोन्सेरात हाचें दुःखद निधन जालें. आनी खरें म्हटल्यार आमचे खातीर एक तालिगांवूच न्हय जाल्यार संपूर्ण मंत्रिमंडळाचे आनी त्याच बरोबर बाकीच्या सगळ्या सरकारा भितर एक व्हडली हानी. आनी आतां आमकां कळीत केल्या प्रमाणे की फाल्यां तिचे सगळे सोपस्कार आसता फाल्यां सकाळीं 9 सॉरी 3:30 जातले आनी 9 पासून 3:30 पर्यंत ताजे रेजिडन्साचेर सांत्वनपर कोण तरी येता तांकां तांची भेट मेळटली. पार्टी खातीर कितले लॉस आसा? आयच्या ह्या क्षणाक इतलेंच की खरोखर सगळ्यांकच दुख्ख आसा आनी ही हानी बी आसा ती एक शब्दान व्यक्त करपाक शकना आनी मोजपाक तातूंत भितर सांगूंक शकना. पण देवा कडेन मागता की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी तांच्या कुटुंबाकी धीर मेळचो आनी ह्याच खातीर तांकां आमी हांगा भेट दिवपाक दोतोर चंद्रकांत शेट्टी आनी म्हाजे बरोबर देवेंद्र शेट मुद्दम गोंय राज्याचे एक माजी मंत्री आणि तालिगांवच्यो आमदार आमचे कलीग जेनिफर मोन्सेरात आज ह्या संवसाराक अंतरलेले आसा. आज खूब वायट अशी घटना ही घडल्या आनी सबंद गोंयान एक दुख्खाचें वातावरण पसरलेलें आसा. जेनिफर मोन्सेरात एक बरे अशे नागरीक गोंयचे जावन गेले आनी तेज्या कडसून ते समाजकार्य जाल्लें आसा आनी तेणी इतली आमी 4 वर्सांचे कलीग पण तेणी जी माया सगळ्याक आमच्या आमदारांक मंत्र्यांक जी घाल्ली आसा तेजी खूब याद येतली आनी तेज्या सारकें व्यक्तिमत्व जे एक बरें व्यक्तिमत्व म्हणून सगळ्यांच्या नजरेक वतलें. We have known Babush and Jennifer. They have been family friends for very many years, much before politics and much before anything. So obviously I'm really sad and shocked with this news. Very upsetting. I just pray to God to give Babush and Rohit and Amit and the family the strength in this very difficult time. Jennifer's soul rest in peace, and give all her friends, her family, her supporters, and everybody else who knew her the strength in this very difficult time.